बेलेकार तूं खंयचो गांवांत चिंचोणेचो ओके चिंचणीसान तूं हांगासर येयला आनी तूं आतां हे पळय ह्युमन चेन आहा पळय थिंगा तूं पार्टिसिपेट करता सो तुका कशें दिसता म्हाका बरें दिसता कित्याक आमी 10 वर्सां पयलीं भुरगीं आसलेले आतां आमी युथान भितर सरला आनी आमकां एक गोरवाचो हें म्हणजे ऑपॉर्च्युनिटी आमकां हिंगा येवन हिंगा भाग घेवपाक आनी एक्सपोजिशनाक आमकां यूथ कसो गोंयचो आमकां हो चान्स मेळ्ळा सो आमकां बरें दिसता सो तुका एक संदेश कितें दिवपाचो आहा जे कोण तरणाटे आहा पळय तांकां जे तरणाटे म्हणजे पळय आतां तुमी हितून भाग करता तो भाग घेता तेन्ना तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी कशी दी तर हें केन्ना अशें मेळना सद्दां तर तुमकां तरणाट्यांक कितें तुजो हें संदेश कितें संदेश की तुमी युथान जॉयन जावचें गोंयचो खंयच्याय भागांत तूं आसूं तूं युथान जॉयन जावपाक ती एक आमकां एक संदी जी मेळ्ळा ती दुसऱ्यांकूय मेळोंक जायी जो यूथ घरा आसा जांकां खबर ना की हांगा असलें मेळटा आनी आमकां स्पेशल प्रिविलेज आसतली की आमी पयले भितर वयतले दुसऱ्या युथांकूय जॉयन जावपाक ही आमची संदेश थँक्यू तुजें नांव कितें म्हजें नांव नेविल कोरिया तूं खंयचो येयला म्हापशेंसान येयला ओके तुका आतां हे हितून भाग मेवला रावपाक उबो रावपाक जेन्ना सान फ्रांसीस सावेराची जी आमचे रॅलीक आहा ती येतली तेन्ना तर तुमकां कशें दिसता सर एक बरो एक्सपिरियन्स कसो हें येवन की आमी आमकां रावपाचो चान्स दिल्लो आहा सो आमी कमिटीक थँक करता की आमकां प्रिविलेज तेंच्यांनी दिलो म्हणून आनी जे यूथ येवंक ना पासून तांकांय थोडे घेवंक जावंक ना खरें मात ती आमच्या वांगडा हांगा तांकां आमी मोदीन धरून हिंगा प्रेजंट आसा एज अ टीम ओके आनी तुमचे आतां हो अनुभव तुका फुडाराक पासून कितलो हें जातालो फायद्याक पडटलो हे एक्सपोजिशन आफ्टर एवरी 10 years जाता सो वन ऑफ द biggest event in the country as well as the world. So, Dr. Ogdaski, like a part, like in my 20s, I was a part of this mission. So, as a volunteer here, also as a volunteer in the cathedral. तू पहिलो volunteer म्हणून आसलो हिंगा आसतालो ह्या वर्सा थँक्यू